फीश सेलिंग चालू असलेले आणि विदाउट ऑब्टेनिंग लायसन फ्रॉम द लिगल ऑथॉरिटी दॅट इज पंचायत आणि प्रत्येक फावटी ग्रामसभेक हो इश्यू येतालो की इनलिगली नुस्तें हांगर विकता म्हणून आणि त्या प्रमाणे पंचायतीन एक लेटरां बरयल्ली आमच्या मामलेदाराक की बेगीनच्या बेगीन हे जे अनऑथोरायज जे नुस्तें विकपाचें काम चालू आसा ते सील करचें म्हणून त्या प्रमाणे पंचायतीन लेटर केल्या प्रमाणे आयज मामलेदारान एक्शन घेवन आयज हो जे रुपाली गांव ती जे आयज जे हे आसलेले शॉपां आसलेली ती नुस्तें विकपाची ती आयज बंद केल्लेली आसा, हांगर सील केल्लेली आसा. फाटले खुबशे म्हयने जाले आमकां एवरी ग्राम सभेक आमकां क्वेश्चन येतालो की हांगासर ट्रॅफीक जॅम जाता, हांगासर घाण जाता, सगळे नुस्त्याचे उदीक रस्त्यार पडलेले आसता. त्या प्रमाणे आमी पंचायतीन जी लिगल एक्शन आसा, प्रॉपर लिगल एक्शन आसा, डेप्युटी कलेक्टराक लेटर बरोवप, मामलेदाराक इन्फॉर्म करप, त्या प्रमाणे आमी तांकां इन्फॉर्म केलें आनी तांकां सारकें क्लियरली सांगलेलें की तेंच्यांनी आमचे कडल्यान लायसन्सां घेवंक ना, कसलेच लायसन्स तेंचे कडेन ना, पंचायतीचें लायसन्स ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें तेंचे कडेन क्लियरन्स ना, हेल्थाचें लायसन्स ना, कसलेच लायसन्स ना. त्या प्रमाणे आमी डेप्युटी कलेक्टराक इन्फॉर्म केलें. त्या प्रमाणे डेप्युटी कलेक्टर आनी आमची पंचायती कितें जर हियरींग जालें, एक कोर्ट चल्लो, आमचे सगळ्यांक नोटिसी सर्व केल्ल्यो. त्या प्रमाणे डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिली की हे हांगासर चलता न्यूसन ते सील करचें म्हणून. त्या प्रमाणे आयज मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान 3 दिसाचो टायम दिलो. 3 दिसांनी तूं सील कर, ना जाल्यार पंचायत आनी मामलेदार वील कम एंड सील. त्या प्रमाणे 3 दिसाचो तिका टायम जाल्या नंतर मामलेदार आनी पंचायतीन हे सील केल्लें आसा.